हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सोजमता सगळीं बरीं आहाय म्हणून आनी आमी बी बरीं आहाय. आयज न्हू हांव तुमकां न्हू कॅबेजी भाजी करून दाखयता. सिंपल. हांव कितें करून करता न्हू तुमचो हें आनी भुरग्यांकूय बी दियां, कित्याक भुरगीं न्हू कॅबेजी भाजी खावपा सोदनाय आनी भोव भुरगीं कसली भाजी खावपा सोदनाय. सो तेका लागून हांव कितें करून करता तुमचो हें आनी तुमगे भुरग्यांक तुमकां दियां कॅबेजी भाजी. आनी आतां आमी या चल कुजना या कॅबेजी भाजी हांव कितें करून करता. आतां वयता म्हळ्यार भायल्यान पार्सेल वालो येयलो. सो पार्सेल वालो येयला भायल्यान. सो एल्सा हाडूंक गेला पार्सेल आतां. सो यो गो पार्सेल घेवन यो. नाका कितें येयलो? ओके तें हांवें न्हू हें ऑर्डर केलेलें टेबल क्लॉथ आनी त्या दिसा एक तो पड्डो कितें तो 5 फीट न्हू 5 फीट एकू जालो म्हूण हांवें आनी एक ऑर्डर करून हाडलेलो. सो आतां हें पार्सेलां चोयता. वायट क्लॉथ ऑर्डर केलो हांवें. सो तो टेबलाचेर घालपाक चोयता बरो येत जाल्यार हांव आतां पार्सेल ओपन करता आनी मागीर आमी वयता न्ही भाजी करपाक. कितें टेबल क्लॉथ पड्डो दिसता म्हाका. म्हाका टेबल क्लॉथ चोवपा जाय, म्हाका पड्डो चोवपा नाका. पड्डो तातूंच पड्डो भितरल्यान तें तेजूच केलो तो सेपरेट दवरा नाका. ते टेबल म्हाका टेबल क्लॉथ चोवपा जाय. टेबल क्लॉथ घे ते जोगोताय दोगांनी कर गो सोडचोडी कर थोड्यान नाका म्हाका आसो तेजे दोनाक आसा स्टुलाचे थंय बरो येयला. टेबल क्लॉथ बरो आहा. ओके दिसा बरो दिसता. बेश्टो टेबलाचेर घालपाक केलो तो हांवें. वायट कलर आसलो तो न्हू पेडी जालो. सो तेका लागून हांवें मागीर हाडया करुया म्हणलें. ओके बरो आहा. चलो आतां आमी फ्रेंड्स आतां हांवें गेली कॅबेज आनी कॅबेज हांवें बरी कातोल्या, बारीक कातोल्या. हांवें बारीक कातोल्या आनी हांवें ती बरी धुयल्या आनी हांवें उदकां घालून आतां हांवें ती दवरल्या. आतां हांव तुमकां दाखयता कॅबेजी कितें कितें घालपा तें. सो ही कॅबेज हांव काडटा सायडीन आनी हांव तुमकां दाखयता कितें कितें उजार जाता. सो कॅबेजी घालपा हांवें 2 कांदे आनी 2 चिलीज बारीक कातोल्या आनी टोमाट घेयला आनी हांचो गार्लीक घेयल्या. गार्लीक बरी फायन चॉप करें बारीक कातोरें नाजाल्यार स्क्रेपर आहा तेजें हें करें. आनी हेंचो हांवें घेयला जिंजर. सो जिंजर हांवें घेयला स्क्रेपराचेर हांवें बारीक अशें करून स्क्रेप केला आनी तें हांवें दवरलां. आनी न्हू हें गार्लीक न्हू सुबेज घाल जाल्यार न्हू कांय जायना. जितली तुगे गार्लीक सुबेज घाता न्ही तितलो न्हू टेस्ट येतलो भाजयेक. आनी हांव लास्ट घातलें एंडिंगाक कोथमीर. सो ती कोथमीर हांवें आजून पासून हें केलें ना. मागीर कातून मागीर हांव तुमकां दाखयतलें. आतां चल आमी कॅबेजी जाली गरम. आतां कायली न्हू हांवें तेल घायलोलें कडायां कायल हूंय कडायां तेल घायलोलें. आतां हांव तितून इल्लें घालतां जिरें घातलें. मागीर घातलें लसूण घातलें. मागीर घातलें आलें. लसूण घातलें आलें घालें आनी न्हू हांव न्हू हें मातशें करून न्हू भाजून घेतलें. साळ मारता हेका कित्याक तें हांवें मातशें साळ मारतलें कित्याक लसूण मातशें भाजून घेता. मागीर चली दिसतीशी तेका मातशें भाजून घेता म्हाका. गेलें हिंगा लसूण जाली भाजली मातशें आनी आतां हांव तितून घालतां कांदो घालपाची आनी ग्रीन चिलीज ते 2 कातोल्यो ते घातलें. आनी हो कांदो न्हू ब्रावन जावं पासून न्हू मातशें साळ मारपाचो आनी मागीर टोमाट घालपाचें. आतां हांवें न्हू सगळें घात तितून कांदो आख्खो घातलें आनी मागीर ताका बरो ब्रावन करतलें. आनी हे न्हू भाजया न्हू हांव उदक घालपाना. तितून इतली पासून उदक वचना. ओके उदक नासतना ती जातली सारकी भाजी बरे भाशेन जायन येतली सारकी. आनी खावपा बी न्हू बरी लागता सामकी टेस्टी लागता. भुरगीं म्हणपाची नाय ही कॅबेजी भाजी घाय म्हण. म्हणटली मामा आनी एक पाट कर म्हणटली भाजी कॅबेजीची. तितून बरी लागता खावपाक. जालें मू आतां घालता टोमाट घालता हितून बरें. टोमाट बरें मॅश करता बरें भाजून घेवपाचें टोमाट बरें. आनी मागीर हांव तितून घातलें कॅबेज. पयलीं हांव सगळें भाजून घेता
आनी हळदी घालपाचो आतां हळदी घालपाचो एका टायमाचेर हळदी नाजाल्यार मागीर पासून घालपा जाता हळदी मागीर घाल्या मागीर पासून घालपा जाता आतांय घालपा जाता मागीर घालपा जाता आतां हितून हळदी पावडर घालपाचो आनी हांव करता आतां मिक्स करता मातशें हळदी पावडर घालून हांव तितून घालता कॅबेज घालपाची आख्खी कॅबेज घायली आतां हांव कितें करता कॅबेज न्हू अशी सोडटा सारकी आनी ना कॅबेज हांवें दवरल्या न्हू हेचेर गॅसीचेर हांवें न्हू स्लो गॅस केल्या सारकी स्लो गॅसीचेर तुमी ही धांकून दवरपाची कॅबेजींनी उदक आपुणूच सुट्टलें सगळें आनी ही तुमी अशें करून बंद करून दवरपाची आनी मागीर हांव एक 5 मिनटांनी चोयतलें आनी मागीर तुमी दाखयता ओपन करता चोयता चोय कॅबेज न्हू अशें करून मातशें मोव जालें म्हणटकच न्हू अशें करून चोय आपूण उदक सुटलां थंय उदक बी कांय घायना अशें करून मातशें टर्न करपाची स्लोली अशें करून टर्न करपाची मिक्स करपाची सगळी त्या हळदी बी घायलो न्ही तो मसालो लागोन जाय सारको आतां न्हू हांव न्हू हेंचो हांवें मिक्स केलां आतां हांव तितून न्हू एक न्हू मॅगी घालता वेजिटेबलाची तुमी जाय जाल्यार तुमी मीठ घालें म्हळ्यार मुगे भाशेन मॅगी घायल्या बरीशी कित्याक मॅगी घायल्यानी टेस्ट बरो येता भाजयेक कॅबेजी भाजी टेस्ट बरो येता सारको मॅगी घायल्यार तो मॅगी घाल मिक्स कर ती आमगेली एक मातशें करून दवरपाचें आनी दवरलें म्हणटकच मागीर ती आपुणूच जातली हें उदक बी आपुणूच तें सुट्टलें आनी मागीर हें बंद करपाची गॅस एक हांव ती न्हू दवरता बरी आनी कडेन बंद करून आनी मागीर हांव तेजे वयल्यान कोथमीर घातलें मागीर तुमकां हांव दाखयता आतां सद्या हांव दवरता अशें करून बंद करून कोथमीर घालपाची आनी मागीर बंद करपाची ती कोथमीर घालून हांव गॅस बंद करता भाजी मगे ती जाली रेडी हांव तुमकां दाखयता ती भाजी आनी इचय मुगेली जाली कॅबेजी भाजी रेडी चोय तुमी करे आनी न्हू भुरग्यां बी दिये आनी हितू टेस्टी जाता न्ही बरी भुर्जी भाशेन लागता भुर्जी तांत्या भुर्जी लागना तेश करून आनी मुगे समज चॅनल तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें ओके थँक्स फॉर वॉचिंग